मांद्रे मतदारसंघातल्यान पयलेच फावट तियात्र लंडन पावला। गेम चेंजर ह्या तियात्राच्या लंडनात 17, 18 आणि 21 ऑक्टोबर असे 3 शो जातले। थळाव्या तियात्रिस्टांनी लंडनाचेर स्वारी केल्ल्यान मांद्रेकर भोव खुशी जाल्यात। आजच्या पंगडाचो एक वांगडी जेन्ना आमी पयलेच फावट सरा लागीं गेल्या, सर आमकां एक अशी ऑफर आयल्या लंडन वचपाक, तुजो आदार आनी सहकार जाय पडटलो। ताणें आनी फाटीं फुडें कांयच पळोवंक ना, तुमी फुडें सरात, सगळे वाटेन आपूण तुमच्या सांगाताक आसा। विजाचें प्रॉब्लम, कसलेंय प्रॉब्लम आसूं, म्हजो सगलो सहकार आसतलो। बाकीचे सगळे आमच्या वांगड्यांनी सांगलां। इतलेंच म्हणून हांव आमच्या फूल ट्रुपाच्या नांवान सर जी तारुलकर हांकां काळजाचे खोलायेक ताण देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचें फुडलें कॅरियर, फुडली वाटचाल बरी जावची म्हणून ताका यश आवडटा। हेरांची जिवीत बदलपाक आदार करून स्वताचे जिवितांत बदल घडोवन हाडूं येतात असो संदेश गेम चेंजर हो तियात्र दिता। समाजात करोना एकचार सकारात्मक करण्याचे म्हत्व हो तियात्र हायलायट करता। आंतरराष्ट्रीय मंचार गोंयची संस्कृताय आनी तियात्र हांचे प्रतिनिधित्व करपाच्या यत्नांक मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान सदिच्छा भेटयल्यात। जे आमच्या समाजान जे टॉपिक चालू असतात, या आतांच्या समाजाक लागतात तसले आमी टॉपिक घेतात आणि हो एक धाकटोच टॉपिक घेतला। आमी गेम चेंजर म्हणजे दुसऱ्याचें जिवीत आमी कशें चेंज करूंक शकतात आमच्या लायफा वरवीं। आमी आमचें लायफ सुदारत जाल्यार दुसऱ्याच्या जिवितान कसो आमी बदल हाडूंक शकता हाचे वयर हांवें उजवाड घातलेलो आसा आनी तेंच दाखयलेलें आसा की आमी दुसऱ्याचें जिवीत चेंज करूंक वावरया। दुसऱ्याच्या जिविताची जो दुखी आहा ताची गेम चेंज करुया आनी ताका सुखान हाडया, हे भाशेचो हांव संदेश दिवंक ह्या तियात्रांतल्यान वावुरला। आमकां सगळ्यांत प्रावड मुवमेंट आयज की आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे तियात्रीस भाव आयज लंडन वयतात आपलो शो परफॉर्म करपाक। तांकां सगळ्यांत पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन्स तुमकां आनी ऑल द बेस्ट तुमच्या फ्युचर जर्नी। तुम्ही पळयता आसतले तियात्रा 33 म्हणटात ते आमच्या मांद्रे मतदारसंघात खुबशे जायते आहात, पूण हे लेवलीचेर पावपी म्हाका दिसता ह्यो ट्रूप पयलोच आहा आनी खरेंच आमकां बरें दिसता की अभिमान दिसता की आमचे मतदारसंघातले कलाकार आहात जे भायल्या देशांनी परफॉर्म करतात आणि अशेंच तेंचें कार्य तेंच्यांनी चालू दवरपाचें म्हाका दिसता। तेंचें तियात्राचें नांव गेम चेंजर आहा आनी गेम चेंजर म्हटल्यार तुमी एंटायर तियात्राच्या इतिहासात गेम चेंज करू शकता, इतली कॅपॅसिटी तुमच्याकडे आहा। आलेसीन बाबाक लीड करता म्हणून कॉंग्रॅच्युलेशन्स वन्स अगेन आणि अशेंच तुमचें कार्य चालू दवरचें।